नमस्कार, कारवार न्यूज तुमगेले स्वागत करता। आयच्या हेडलाइन्स। गोकर्ण प्रवाशाक गांजा विकचे प्रकरण पोलिसांन एकल्याक घेल ताब्यात आणि अर्ध किलो गांजा केल जप्त। दाराचे कुलूप मोडून घरातले दागीन चोरीले चोराक पोलिसांन लायली शोध। 3 चोर आता आसा पोलिसांच्या ताब्यात। कारवार बिणगा सुरंग मार्ग काम जाते येले पूर्ण। 2 किलोमीटर लागी जातले कारवार बिणगा। माजाळी चेकपोस्टाचेर परत सुरू झाले कोविड लक्षण तपास। महाराष्ट्राच्या नेवचे लोकांक निगेटिव्ह सर्टिफिकेट कंपल्सरी। आज उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 82 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळली। कोण ना आशिल घराचे कुलूप मोडून घेऊन घरातल्यान सुमार 3 लाखाचे भांगर आणि चांदीची वस्तू चोरील चोराक पोलिसांन ताब्यात घेतले। कारवार शहराच्या काजूबाग अर्जुन टाकीच्या फाटल्यान आशिल्ले घराचे कुलप म्हूण घरात घुशिल्ले चोरान भांगराचे आणि चांदीचे दागीन चोरी बदल त्या घरात भाड्याक रावचे सिद्धर मूळ निवासी सुशांत उमेश शेठ हेमी शहर पोलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट दर्ज केले। घरात घुशिल्ले चोरान भांगराचे 80 ग्राम आणि चांदीचे 38 ग्राम दागीन चोरिले। कंप्लेंट दर्ज करून घेयले पोलिसांन शोध सुरू केल्लो। तशेंच पोलिसांन शोधे लागून घेवन खूब इतले बेगी चोराले शोध काडले आणि 3 लोकांक ताब्यात घेयले। अर्जुन टॅकीच्या फाटलो रोहित हरिजन, कोडीबाग दुर्गादेवी देवस्थाना लागींचो अस्पा कटवाडी आणि पश्चिम बंगाल मुलाचो आता सद्याक ITI कडेन रावचो अस्लाम शेख हेमका पोलिसांन ताब्यात घेवन कोर्टात हजर केले आणि चोराकडच्यान 3 लाख रुपयाचे दागिने जप्त केले। प्रवासी लोकांक गांजा विकूक प्रयत्न करते आशिल्ली एक व्यक्ती गोकर्ण पोलिसांन ताब्यात घेतली। ही घटना तारमक्की गावाच्या बिजूर लागीं घडली। गोकर्ण येयल्या प्रवासी लोकांक गांजा विकचे प्रयत्न करते आशिल्ले बद्दल पक्का माहिती मेळिल्ल्यान गोकर्ण पोलिसांन तारमक्की बिजूर रस्त्या लागीं धाड घायली आणि गांजा विकतेत आशिल्ले 53 वर्स वयाचे गणपती गौडा हेमका ताब्यात घेयले आणि तेमचे कडेन आशिल्ले सुमार 500 ग्राम गांजा जप्त केले। जप्त केल्ले गांजाची किंमत 10,000 अशें अंदाज केला। गोकर्ण पोलिसांन प्रकरण दाखल करून घेवन क्रम घेयला। कारवार शहराचे लंडन ब्रिज ते बिणगाव मधल्या सुरंग मार्गाचे काम पूर्ण झाला। मुखाल थोड्या दिवसात हिंच्यान वाहन संचार सुरू जातले। तेजेन लोकांक कारवार ते बिणगाव 2 किलोमीटर अंतर कमी जातले। गेल्ल्या 6 वर्सांच्यान कारवार ते मंगळूर पर्यंत चतुष्पद हायवे निर्माण कामगारी चलते आसा। काम सवकास चलते आशिल्ल्यान अजूनही हायवे काम अपूर्णच आसा। 4 लेन हायवे जाल्यार रस्तो संचार सुलभ जातलो आणि सुखदायक जातलो अशी लोकांची आशा आसा। तशेंच स्ट्रीट हायवे जाल्ल्यान थोडे डिस्टन्स बी कमी जातले। कारवार लंडन ब्रिज ते बिणगाव पर्यंत सुरंग मार्ग केला। गेल्ल्या 5 वर्सांच्यान चलते आशिल्ले सुरंग मार्ग काम बहुतेक पूर्ण जाला। तेजेन आता कारवार ते बिणगाव 2 किलोमीटर डिस्टन्स कमी जाला।
महाराष्ट्रात कोरोना रोगाचे लक्षण वाढते आसात। तशेंच महाराष्ट्रात लॉकडाऊन आशिल्ल्यान कर्नाटक हद्दीचेर गंभीरतेन कोरोना लक्षणाची तपासणी करते आसात। तशेंच महाराष्ट्र पासिंग वाहन येयल्यार प्रयाणिकां खंयच्यान कोरोना निगेटिव्ह रिपोर्ट मागते आसात। कारवारच्या माजाळी चेकपोस्टाचेर परत एक पटी कोविड लक्षण तपासचे कार्य सुरू झाला। गेल्ल्या वर्साच्या मार्च म्हयन्याक आशिल्ले तशेंच आता बी गोवा राज्याच्यान कारवार प्रवेश करचे लोकांक पारकितात। मुख्य म्हणल्यार महाराष्ट्राच्यान येवचे लोकांक कोविड लक्षण आसात की ना चेक करतात। इतलेंच न्ही, महाराष्ट्राच्यान येतल लोकांक कोविड निगेटिव्ह सर्टिफिकेट हाडल्यारच मात्र कारवाराक प्रवेश करूंक अवकाश दितात, ना तर तेमकां परत धाडतात। उत्तर कन्नड जिल्ह्यात बी कोरोनाचे प्रकरण वाढते आसात आणि महाराष्ट्रात सद्याक लॉकडाऊन जाला। उत्तर कन्नड जिल्ह्याचे खूब इतले लोक महाराष्ट्रात आसात आणि तेमी आता लॉकडाऊन जाल्ल्यान गांवांक येवंक लागलात, पण तेमकां कर्नाटक प्रवेश करचे सुलभ जाते ना। कोविड निगेटिव्ह सर्टिफिकेट हाडल्यार मात्र कर्नाटका प्रवेश मेळटे आसा। पुढच्या दिवसाक हो कायदो आनी कितलो कठीण जातलो ते सांगूं जाते ना। आज उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 82 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळली। आज उत्तर कन्नड जिल्ह्यात मिळालेल्या 82 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेसपैकी कारवारात 25, अंकोला 17, कुमटा 8, शिर्शी 7, सिद्धापूर 3, यल्लापूर 2, मुंडगोड 9, हळियाळ 1, जोयडा 10 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळली। आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्या भितर 15,883 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळिल्ली। त्यापैकी 15,279 लोक ट्रीटमेंट घेऊन बरे झाले आणि 411 लोक अजूनही ट्रीटमेंट घेते आसात। आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्या भितर कोरोना पायान 193 लोक मरण पावलात। आयचो इतलोच न्यूज। मुखाल न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी। देव बरें करूं। कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा।